शास्त्रज्ञ शैलेश नायकाक 2014 गोंयाच्या CRZ लायनीचेर रिपोर्ट करपाक लायिल्लो. ताणें 2015 तो रिपोर्ट सरकाराक सबमीट केला. त्या रिपोर्टांतले कांय म्हत्वाचे मुद्दे प्रुडंटाच्या हाताक लागल्यात. रिपोर्ट म्हणटा कानोळे, कळंगूट आनी ह्या सारकेले दाट लोकसंख्या आशिल्ले दर्यादेग वाठारांत CRZ खाला हाय टायड लायनी कडच्यान 50 मीटर आनी कमी लोकसंख्या आसा थंय 200 मीटर मेरेन नो डेव्हलपमेंट झोन दवरचो. जाता तितले अधिकार गोंय सरकार आनी थळाव्या ऑथॉरिटींकडे आसचे असो प्रस्ताव रिपोर्टान आसा. अशें केल्यार खंय डेव्हलपमेंटाची कामां बेगीन जातली. अधिकार केंद्र सरकारा कडेन उरिल्ल्यान प्रोजेक्ट क्लियरन्साक त्रास जाता. कांयच ना जाल्यार धाकट्या प्रकल्पांचे तरी अधिकार राज्य सरकाराक दिवंक जाय. CRZ 2011 कायद्याचो तितलो फायदो ना. त्या कायद्याक लागून बांदकाम स्लम रिडेव्हलपमेंटाक त्रास जाता. धोकादायक घरां मोडून सारकी करपाक मार्ग उरना. हो कायदो इकॉनॉमीक आनी सोशल डेव्हलपमेंटाकूय बादता. चडशा नुस्तेकारांची घरां दर्यादेगेर आसात. ताका खंय बऱ्योच उठाबशी काडच्यो पडटा. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी.